ओंकार ह्या गोंया भायल्या हतयान गोंयचे हद्दीत येवन धुमाकूळ घातला। आवयगेर वचपाचें कशेंच नांव घेना। अजापाची गजाल म्हटल्यार थळावा आमदार प्रवीण आल्लेकार पावलो ना, पूण पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आयज आपल्या मतदारसंघात पावलो। ताच्या विजिटाचें कारण विचारतकूच मिडियाक ताणें हत्याची काणी आयकली, जाल्यार लोकांनी गाराणें आयकलें। न्ही ते आमकां पसंद ना, ते आमी झगडटलो जाल्यार तुमी आमच्या वांगडा येवपाची, ही आमची मागणी आसा। समजा आता 5000 आसता न्ही, ते 50 रुपया दितले, पण आमकां ते पसंद ना, आमकां ते 5000च जाय। त्या खातीर आमी झगडटलो तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा आसूंक जाय। बातान वचूंक शकना, चार पाणी न काढू बरोबर। मागीर तेन्ना कितें घालपाचें तेंकां? चाराय हाडूंक जावंक जायना, धोरा आसा ते तेंकां सोडूंक जायना तेंकां। मेजर आतां 8 दीस जाले, ते सोडपा जायना, ते सोडपा जायना। हेच जर विश्वजिताच्या किंवा प्रमोद सावंतांच्या बड्या बड्या नेत्यांचे जर कॉन्ट्रिब्युशन घडलेले नाही, ते 2 दिसांत हे करतले ते। आमी पेडणेकर आमचो MLA तसलो म्हणून अशें जाल्यार आमी फोंडात पडला घालून आणि ही टीम तेजी फॉरेस्टाची टीम महाराष्ट्राची तशेंच कर्नाटकाची धरून तेणी टीम यूज करपा जाय। जाता तितलो रात दीस काम करपा पडटलें आणि लुकसाण भरपाई म्हण ती पावपाकच जाय। पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आजगांवकार हत्याचे निमित्त साधून परत पेडणे मतदारसंघात पावलो। ताणें सांगलें 2005 अशाच तरेन हत्या आयिल्लो। ताणें एका कार्यकर्त्याचो बळी घेतलो। देखून लोकांनी आनी सरकारानय काळजी घेवची पडटली। सरकार सुशेगाद आसा अशें ताचें म्हणणें। महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सरकाराकय विश्वासात घेवचें पडटलें। सरकारान बेगोबेग शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची अशें बाबून मागलें। 2005 हांव जेन्ना हांगा आमदार जाल्लो असोच इशू तेन्ना आसलेलो, हत्या आसलेलो तो आमच्या मतदारसंघान आयिल्लो। हो जो ओंकार जो आयला त्याच प्रमाणे तोय आयिल्लो, पण येदो व्हडली रिस्क आहा ही की गव्हर्मेंटान हेचेर बारीकांतल्यान बारीक पळोवपा जाय आनी लक्ष घालपा जाय। तेन्ना म्हाजो कार्यकर्तो लॉस जालो, तो एक्सपायर्ड जालो, मेलो ते हेजेर। म्हणून ह्या लोकांनी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आहा आनी तेका आबूजय करप न्ही, तेका आसा तसो तेज्या जाग्यार धाडपा खातीर आमच्या ह्या सरकारान प्रयत्न करता आनी हो प्रयत्न चालू आहा अशें म्हाका दिसता, कोणाचे फॉरेस्टाचे आनी गव्हर्मेंटाचे। आतां हे जे येता जो ओंकार जो आयला ताणें लुकसाण भरपूर केल्लें आनी ती लुकसाणाची भरपाई एकान एक डबल न्ही टिबल दिवपाची, पण तांकां सारको तेंचें जें लुकसाण जालें तें भरपाई जावपाकच जाय। हेजे भितर गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी आसा तसो तेज्या त्या जाग्यार व्हरपाक, तेंच्या हेजे भितर व्हरपाक हे गव्हर्मेंटान जागे जावपाची गरज आहा आनी हेजेर सिरियस पळोवपाची गरज आहा। पासून कांयच मुवमेंट ना, केस फॉरेस्ट सिर्फ स्टेटमेंट दीत आहा, तशें जायना। फोर्स घालपा पडटलो दोनी गव्हर्मेंट, कर्नाटकाचे आनी महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटाक घेवपा पडटलो कॉन्फिडन्सान आनी करपाक पडटलो। बाबू त्या आमदारांनी इंट्रस्ट घालपा जाय न्ही। आमदार पावलो रे, आमदार पावूंक ना, पावूंकच ना, आमदार MLA पावूंक ना। कितें सांगता MLA पावूंक ना अजून? बाबू आतां खंयच्यान खंय, पण तो नाच, तो ना MLA पावूंक ना, आर्लेकर पावूंक ना। नाही पावपाची गरज आनी ताणें गव्हर्मेंटा भितर आवाज करपाची गरज आहा आनी तशेंच आमच्या गव्हर्मेंट म्हाका स्टेटमेंट आयला दिसता म्हाका CM आलो, पण ताणें पर्सनल हेजे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा।